बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जिवितान दर वेळार जागृत आसूंक भोव गरजेचें. आयच्या नोवेनाचो विशय आत्मीक जागृतायेन आनी देवाचे पदवेचेर विस्वास दवरून जिवुया. ह्या संवसारांत आमचें पयन करतना भावार्थाची मनशां कशीं आमी देवाचें आसणें आमच्या जिवितान सदांच अणभवूंक जागृतायेन बऱ्या वायटाचो विवेक करूंक आयचो सेवा धर्म आमकां उलो करता. जेन्ना आमी आत्मीक जागृतायेन जियेता तेन्ना आमच्या जिविताच्या कोश्टा त्रासां मदें पासून आमी देवाचे पदवेचेर पातयेता. भाग्यवंत आगोस्तीन अशें म्हणटालो, ट्रस्ट द पास्ट टू द मर्सी ऑफ गॉड, द प्रेझेंट टू हीज लव and the future to his providence. विश्वासान आमचे फाटले जिवीत देवाच्या काकलुतीचेर, वर्तमान जिवीत ताच्या मोगाचेर आनी फुडले जिवीत ताच्या आदाराचेर. ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन आमच्या आत्मीक जिवितान आमी जागृत रावूंक आमच्या अस्कोतायेचेर देवाच्याच आदारान आमी जैत व्हरूंक दर एकल्याक कृपा ह्या मिसा बलिदानान मागुया. प्रितीच्या भाव भयणीनो, ही संवसाराची यात्रा चलतना दोन तरेचे रस्ते आमच्या दोळ्या मुखार आसतात, बरो आनी वायट. आमी जाणाव कितें बरें आनी कितें वायट तें, पूण दीस दारेर पडच्या आदी वायट आसा तेंच करूंक आमी प्रयत्न करता आनी वायटाचे गुलाम जावन जिवंक आमी दुर्दिसाक वावुरता. मोगाच्या भाव भयणीनो, हे वेळार जें कितें तुवें पातक केलां तो उगडास कर आनी देवा लागीं बोगसोणें माग. आनी दूख धरून आमी सगलीं बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सूर पोदबीदार देवा. आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्य हांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो उणो अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच आंकबार मरे सगल्या देवतां आनी भक्तां. आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना माग. सुरपोत बिदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसूं, आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. प्रार्थुया. एक घडी आमी सगळीं ओगीच रावया आनी आमी आमचेच पासत मागुया. जायते भाव भयण्यांनी आपल्या पासत मागूंक लायलां, तांचोय आमी उगडास करुया. आमचीच घरचीं, आमची सोयरी दायरी लागशिल्लीं परदेसांनी वावर करता, तांकांय बरी कुडी आत्म्याची भलायकी मागुया.
आमची कांय भाव भयणां पिडींत कश्ट जाता. देवान आपलो पिकोणीचो हात तांचेर धरून सगली पिडींतली तांकां मेकळी करूं म्हणून मागुया. प्रितीच्या बापा, पडलोल्या मनशा कुळाक उबारून तुज्या पुताक जमणींतान उबारचो आनी ताणें कुर्साचे वळवळे आनी हिणपण भोगची म्हूण ओगोणीत जाणबायेन आनी मोगान तुवें थारायलें. हो गूट ओळखून तुजो अप्रेमीत मोग आमी वाखाणटा आनी ह्या संवसारांत आमकां कुर्सार मेळ्ळ्या जेजूतायन दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताच्या सांगाताक तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नोर्मतायेन मागता. तेच आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. प्रितुमेर मनशाचें खोटेपण चड वाडलां म्हूण आनी दीस रात ताच्या मनांत वायटोवी चिंतनां गळटात म्हूण सोरेस्पोरान पडलें. आपणें मनशाक रोचला म्हूण सोरेस्पोर फोडलो आनी ताचें काळीज कोंतावलें. आनी सोरेस्पोरान म्हणलें, हांवें रोचलां त्या मनशाक हे प्रितुमेवेलो नाच करतलो. तशेंच जनावरांक, जमनीवेल्या जिवाण्यांक आनी अंतराळावेल्या सुकण्यांक हांकांय नपयत करतलो. तांकांय रोचल्या म्हूण म्हाका दूख भोगता. पूण नोये सोरेस्पोराक मानलोलो तेन्ना सोरेस्पोरान नोयेक म्हणलें, तुज्या कुटुंबाक घेवन तारवांत भितर सर, कित्याक हे पिडगे मोदें म्हज्या दोळ्या मुखार तूं प्रमाणीक म्हूण हांव जाणो. सगल्या नितोड मनजातींतल्यो दादल्या आनी स्त्री जातीच्यो 7 जोडयो घे. मेळ्या मनजातींतल्यो दादल्या आनी स्त्री जातीच्यो 2 जोडयो आनी अंतराळावेल्या सुकण्यांतल्यो दादल्या आनी स्त्री जातीच्यो 7 जोडयो. हे पोरी तांची जात आख्खे प्रितुमेर नपयत जावची ना. 7 दिसां भितर 40 दीस आनी 40 राती हांव पावस घालतलो आनी प्रितुमेर हांवें रोचल्यान त्या सगल्या जिव्या प्राणांक नाच करतलो. सोर्वेस्पोराच्या उतरा प्रमाणे नोयेन सगलें केलें. 7 दिसां उपरांत बुट्टेच्या उदकान प्रितूम बोल्ली. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, सोर्वेस्पोर आपले पोरजेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. सगलीं बरोबर. देवाच्या भुरग्यांनो, सोर्वेस्पोराक मोहिमा दियात. ताच्या नांवांक फावो ती मोहिमा सोर्वेस्पोराक दियात. ताच्या पवित्र मंदिरान सोर्वेस्पोराक पोरणीपाट करात. जबाब. सोर्वेस्पोर आपले पोरजेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. सोर्वेस्पोराचो ताळो उदका वयल्यान घासता. दर्याच्या लारां ओसाडीचेर सोर्वेस्पोर उबो जाला.
सर्वेस्पराचो ताळो कितलो गणगणीत, कितल्या दोबाज्यान गाजता सोरेस्पराचो ताळो. जबाब: सोरेस्पोर आपले पोरजे शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. मोहिमेमून देवाचो गणगण सुटलो. ताच्या मंदिरांत सगल्यांचो हो एकूच साद गाजता. मोहिमा. दर्या सागरा वयर सोरेस्परान शिवासन मांडलां. सासणांक राजा कसो सोर्वेस्पोर शिवासणार बसला. जबाब: सोर्वेस्पोर आपले पोरजेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. शुभ वर्तमानांक सगळीं उबी रावया. Sorvespora, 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 soy, soy. Sorvespora, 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 soy, soy. कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो. Sorvespora, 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 soy, soy. Sorvespora, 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 soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्क पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. सीस उंडे व्हरूंक विसरले. होड्यार तांचे कडेन एकूच उंडो आसलो. तेन्ना जेजून तांकां अशें म्हणून शिटकायलें. दोळे उक्ते करून फारिजेवाचे आनी हेरोदीचे फुगी विशीं चोत्राय दवरात. आनी ते एकामेकाक म्हणूंक लागले, आमचे कडेन उणें नात देखून तो अशें म्हणटा. हें जाणा जावन जेजून तांकां म्हणलें, उंडे नात म्हूण तुमी कित्याक तुमचेच भितर उलयतात? आजून पर्यंत तुमकां ओळख ना, गिन्यानूय ना. आजून तुमचें काळीज कुड्डें जालां आसा बी. दोळे आसून तुमकां दिश्टी पडना आनी कान आसून तुमकां आयकोंक ना ओ उगडास दवरना गाय. 5 उंडे 5,000 लोकांक मोडून दिले तेन्ना कुडक्याच्यो कितल्यो पाटोल्यो तुमी भरून काडल्यो? ताणें म्हणलें 12. आनी 7 उंडे 4,000 लोकांक मोडून दिले तेन्ना कुडक्याचे कितले कोड्डोन तुमी भरून काडल्यात? आनी ताणें तांकां सांगलें 7. आनी ताणें तांकां म्हणलें, तर तुमी आजून पर्यंत समजनात तें कितें? जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयच्या नोवेनाचो आनी सेवा धर्माचो विशय आमी घेतला तो म्हणल्यार ओत्मीक जागृतायेन आनी देवाचे पदवेचेर विस्वास धरून जिवया. ओत्मीक जागृतायेन आनी देवाचे पदवेचेर विस्वास धरून आमी जिवया. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमी ही संवसाराची यात्रा चलतना 2 तरेचे रस्ते आमच्या दोळ्या मुखार आसता, वायट आनी बरो रस्तो. आमी जाणा, आमकां रिजनूय आसा, आमकां ताची समजणूय आसा कितें बरें आनी कितें वायट तें. पूण आमी कितें करता? आमी दीस दारेर पडच्या आदी वायट आसा तेंच आमी करूंक प्रयत्न करता. कित्याक त्या वायटांतल्यान आमकां खुशालकाय भोगता, आमचें जिवीत अदीक फळाबरीत आमकां जाता अशें दिसता आनी आमकां जाय तें सोंपेपण जाता. पूण हेच वायटाक लागून आमचें जिवीत देवा सोशिल्लें आमी पयस वेता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमचे कुडींत एक आत्मो देवान दिल्लो आसा, गायलो आसा. आनी दर दिसाक हो आत्मो आमकां समजणी दिता कितें बरें आनी कितें वायट तें.
जायते पावटी भितरल्यान एक आवाज कसो येता, आं फादर डेझील हें तूं कितें करता तें सारकें ना, बरें आसा ते सायडी आसा हें सारकें. हो इनर वॉयस आमकां परत परत आमच्या कानार सादता, पूण आमी कितें करता, वायट आसा तेंच करतात. कित्याक तें करूंक गेल्यार आमकां तितली खुशालकाय मेवना, तातूंतल्यान आमचें जिवीत बरें फळां बरीं जावंक पावना. पूण हें वायट केलें जाल्यार आमचें जिवीत आमकां जाय ते भाशेन जिवंक आमी प्रयत्न करता. मोगाच्या भाव भयणीनो, म्हजोच एक अणभव तुमच्या दोळ्या मुखार दवरता. हांव 1 म्हयनो रितीराक आसलो आनी हो रितीर चडसो आमकां ओगेपणान सारपाचो. 1 म्हयनो ओगेपणान सारपाचो. आमचे सगळे दुसरे म्हजे भावय आसले, ब्रादर आसले, आनी एकामेका कडल्यान आमकां उलोवंक तितलें मेवना आसलें, उलोवंक दिना आसलें. पूण हो रितीर करता तेन्ना तुवें ओगेपणान तुजो ओदीक आनी ओदीक वेळ तुज्या देवा कडल्यान तुजो संबंद बांदूंक आमकां उस्कायतात. आनी अशेंच जंयसर आमी रितीर करताले थंयसर हो दोंगरार आमी हो रितीर करताले, दोंगरा थंयसर. आनी दनपाराच्या वेळार व सांजेच्या वेळार हांव दोंगरार वेतालो आनी मागणें करूंक वेळ सारतालो. पयले सुरवातीकूच थोडे दीस न्हू मातशे अवघड जाताले, कित्याक रान न्ही, दोंगर न्ही, मॅडिटेशन पोजिशन घेवन बसतालो मागणी करूंक. अकस्मात दोंगरार जाणा तुमी नाका नाका आवाज जातात, बिश्टे पालयांचो सोरो सोरो करून कसले आवाज येता. आनी दोळे धांपूंक प्रयत्न करता, मदेंच दोळे उक्ते करतालो, कित्याक कोण येवन म्हाका हायीत काय म्हूण भिरांत दिसतालो, जनवार आमी येवन. आनी सुमार 1 समन पासून म्हाका भोव अवघड जालें मागण्यांत वेळ सारूंक. मॅडिटेशन करूंक म्हाका जायतें कास्तीक जाताली, कित्याक अकस्मात बसता थंयसर आसता आवाज येतालो, कोण शिल्ली वयताली काय दिसताली, जिवाणी येता काय दिसताली. आनी हाकाच लागून मागण्यांक तितलें दान लागना आसलें. आनी अशेंच 1 समन गेलें आनी उपरांत उरलोले दीस हांव हे मागण्यांत मॅडिटेशनांत सारतालो तेन्ना बरें दिसतालें. उपरांत ते आवाज येताले ते आमी कानार सादना आसले, ओ कांयच आडकुले कशी येयना आसली. आनी म्हजेच भितर एक आवाज म्हाका परत परत येतालो, तो म्हणल्यार हांव आसा तुज्या सांगाताक, भिये नाका, हांव आसा तुज्या सांगाताक, भिये नाका. मोगाच्या भाव भयणीनो, ही संवसाराची यात्रा चलतना न्हू आमकां देवान हो एक आत्मो आमची कुडींत रीग दिलोलो आसा, वो घातलोलो आसा. पूण आमी हे आत्म्याचें वो आमचे भितर हो आवाज येता ताचें आमी भोव थोडें आयकतात, कित्याक आमकां जाय ते भाशेन तें जायनात, आमकां जाय ते भाशेन जावना. पूण आमकां जाय ते भाशेन जावंक आमी हो आवाज आमच्या कानार घेयनात. आनी हो आवाज जावन आसा देवाचो. आनी जायते पावटी जेन्ना हो मनीस, हो इनर वॉयस तो भितरल्यान तो येता तेन्ना ताचें आयकलें जाल्यार जायतें जिवीत तुजें फळां बरीत आनी खुशाल बरीत जाता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, म्हाका उगडास आसा ते भाशेन म्हजी आवय जेन्ना हांव ल्हान आसलो तेन्ना म्हाका परत परत सांगताली, आतां तूं व्हडलो जाला, धाकटो आसतना आपूण तुका जाय तें करेक्शन केलें, हें वायट करतालें तें तुका समजून दिली. आतां तूं व्हडलो जाला आनी आतां तुवें निश्चय करूंक जाय. संवसाराची यात्रा चलतना 2 तरेचे रस्ते आसात, पूण हें 1 पावल फुडें मारच्या आदी सदांच चिंत आनी पळय तें तुज्या बऱ्याक मारता वो दुसऱ्याच्या बऱ्याक फायद्याक पडटा ते भाशेन मारता तें पळोवंक जाय. आनी हांव सदांच म्हजें कितेंय प्रयत्न करता जाल्यार, कितेंय करूंक निश्चय करता जाल्यार सदांच चिंततालो बऱ्याक पडटलें वो वायटाक पडटलें. वायटाक पडटालें जाल्यार हांव जायते फावटी फाटीं सरतालो आनी बरें करूंक हांव प्रयत्न करतालो. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमची गोत हेच भाशेन जाल्ली आसा. हो इनर वॉयस आमचे भितर आसा, आत्मीक जागृताय म्हणटात. आत्मीक जागृताय ही आमचे भितरल्यान ती येता, ती आमी भोव थोडीं जाणां आयकतात, आनी तेन्नाच मागीर तें पातकी जिवीत मागीर भितर सरता. आनी थंयसरल्यान मागीर आमचो पातकी रस्तो आमी सुरू करता. मागीर तें कोणाक बऱ्याक पडो वो ना बऱ्याक पडो वो जावन दुसऱ्याची वायट जावं तें म्हाका पडलोलें ना, कित्याक
म्हाका कुशालकाय भोगता न्हू, म्हाका बरेंपण मेवता न्हू त्या रस्त्यांतल्यान, हे भाशेन म्हज्यान तुमचें जिवीत जावंक जायना. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयच्या दोनी वाचपाचेर एक धांवती नदर मारुया. आयचें पयलें वाचप आमकां उत्पत्तीच्या पुस्तकांतलें आमी आयकलां आनी आमी जायते फावटी ही बुद्धी येता ती आमी जायते फावटी आयकलां. हातूंत नंबर 40 दीस म्हण आसा 40 पयत पुस्तकाचे शिकोवणे प्रमाणे 40 नंबर 40 सिग्निफायज रिपेंटन्स, टायम ऑफ टेस्टिंग, मागीर प्रिपेरेशन, मागीर न्यूनस. हांगासर हो 40 नंबर आसा तो पयत पुस्तक तुमी वाचलें जाल्यार जायते फावटी मेवता. सुरवातेकूच आमकां मेवता जेन्ना बुड्डी आयली ती आयच्या दिसाक आमी वाचलां तितूंतल्यान मेवता 40 दीस. उपरांत आमकां मोज सिनाय दोंगरार आसा थंयसर मेवता 40 दीस आनी 40 रात्यो. उपरांत आमकां इज्रायल परजा इजिप्तांतली भायर काडली तेन्ना डेजर्टांक आसलें, ओरोण्यांत आसलें तेन्ना 40 वर्सां. उपरांत आमकां जायते राजा, दावीद राजा, सोलोमन राजा 40 वर्सां ताणें राज चलयलें म्हूण आमकां मेवता. जावन जेजू 40 दीस आनी 40 रात्यो उपास करता तें आमकां मेवता. उपरांत जाजीस आसा तेमी 40 इयर्स तांणी बरे भाशेन देवाचो वावर फुडें व्हेलो तेवूय आमकां मेवता. निनेवेक जेन्ना ती पातकां जियेतालीं तेन्ना तांकांय 40 दीस तांणी बरे भाशेन तयारी केली, पातकांचेर तांणी दूख दवरली, रिपेंटन्स. असो 40 नंबर आमकां जायते फावटी 40 नंबर जायते फावटी पयत पुस्तक वाचलें जाल्यार आमकां मेवता. आनी हो नंबर सिग्निफायज करता टायम ऑफ टेस्टिंग, रिपेंटन्स, प्राचीत करपाचें. जावन जें कितें तुवें वायट केलां तें सगलें सोडून आतां बरें जिविताक वेग मारून तूं तयार करता तो. मोगाच्या भाव भयणीनो, थोडेच दिसांनी आतां आमी सुरू करतलीं आनी 3 सोमनां उरल्यां प्राचीत काळांत आमी भितर सरतलीं. आनी आमी जायतीं जाणा आमी हे 3 मुद्दे वो जावन हे 3 वस्तू आमी दर दिसाक करतात. प्रेयर, फास्टींग आनी आर्म्स गिवींग. मागणें भेटोवनी दिता दुसऱ्यांक, आदार दिता आनी फास्टींग उपास करता. कांय जाणां जावन सोरो पियेनात ते 40 दीस, जावन सिगरेट ओडिनात. कांय जाणां जायते उपास करता, कांय जाणां रितीरांनी धांवतात, जायते करतात. कांय जाणां हाड व्हडले धुता, केंस व्हडले धुतात आनी हे भाशेन आमी वेगवेगळे भाशेन प्राचीत करता. पूण हे सगलें प्राचीत तूं करता जाल्यार पूण तुका तातूंतल्यान तुका देव अणभव ना जाल्यार, गॉड एक्सपिरियन्स ना जाल्यार हें सगलें निर्फोळ. हें सगलें निर्फोळ. हें न्हू वर्साच्या वर्साक आमी करीत येयल्यात. आमचें न्हू क्रिस्तांवाचें जिवीत न्हू सिजनल जाल्लें आसा. आदवेंताचो काळ येता, उपरांत क्रिस्मस जेजू जल्मता, मागीर उपरांत इस्टर येता, प्राचीत काळ सुरू जाता आनी इस्टर जेजू जिवंत जाता. हें आमकां न्हू सादें जाल्लें आसा. आमचें चलते जिवितांत हें आमकां एक दिसाचें हें जाल्लें आसा. पूण तातूंतल्यान तूं कितलो देवा लागीं आयला, वो देवाचो अणभव तुका कितलो आसा तें भोव गरजेचें. हें सगलें करून न्हू तूं देवाचो अणभव तुका ना जाल्यार तें सगलें निर्फोळ. हाकाच लागून प्रयत्न करूंक गरज. जें कितें तूं करता तें बरें करता, जें तूं कितें करता तें दुसऱ्याच्या फायद्याक पडटलें जाल्यार करता, हें मन म्हज्यान तुमचें आसूंक गरज. जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानाचेर एक धांवती नदर मारुया. हांगासर जेजू एक मिलाग्र करून येता. 5,000 लोकांक तांची 5,000 लोकांक तांची पोटाची भूक मारता. आनी आतां जेजू आपल्या शिसांक घेवन होड्यार चडून गालिलेयाच्या दुसऱ्या प्रांतात ते सायडीन वेता, दर्याचे देगेर वेता. आनी हे सीस ताचे सांगाताक आसले. सिसांनी पळयलेलें जेजून हे 5 उंडे आसा ते सगळे 5,000 लोकांक वांटलेले. ते तांच्यांनी ते वांटलेले, सिसांनी वांटून दिलेले. तरी पूण हांगासर तांचो उपरांत दुबाव. 4,000 लोकांक तेवूय वांटलेले तेन्नाय, पूण तांचो दुबाव परत. ताणें पळयलेलें जेजू सांगाताक ते आसले, इतलें सुगूट बरें केलां तें पळयलेलें, पूण तांचें मन तेच भाशेन जालें. आयज पवित्र पुस्तकांतले आयचे शुभ वर्तमानांतले आमच्यान घेवंक येता तें म्हणल्यार
देव न्हू दोर दिसाक जायतीं विजमितां म्हज्यान तुमच्या जिवितांत पुरीत आसा. पूण म्हाका आनी तुमकां न्ही तें सुवातेचेर पडलोलें आसा. म्हाका आनी तुमकां तें सदांचें जाल्लें आसा. जायते फावटी आमीच पळयात, कोण एकल्या भुरग्याक वो कोण एकल्या मनशाक एक्सिडंट जालो काय दोतोरान आनी ताका वाचपाचो ना म्हणून चालवार जावचो ना म्हूण सांगलेलें आसा. आनी उपरांत जायतीं जाणां मागणी करतात आनी तो मनीस ताका नव्यान जिवीत वो जावन ताका आनी एक चान्स मेवता. तरी पूण तो मनीस सुदरोना. परत ताचें जिवीत तेच भाशेन जेन्ना हांगकडल्यान ताच्या जिवितांत तुफान उपरासा तेन्ना उपरांत तो देवाची निराशी जाता, निर्शेता आनी देवाचेर वायट उलयता. आमचेच कुटुंबांत जायते फावटी वेगवेगळी तरेची प्रॉब्लम्सां आसतात. जायते फावटी ही प्रॉब्लम्सां जावं कोर्ट केसीस आसात जावं फॅमिली मॅटर कितें आसा जायते फावटी तें सुटावें जाता. पूण परत येता तेन्ना आमी परत निराशी जाता आनी देवाचेर तीड घेता वो देवा सोशिल्लीं पयस वेता. इतलें सगोट देव म्हज्यान तुमच्या जिवितांत करता तरी पूण आमी आमच्याच बळान भरता आनी देवा सोशिल्लीं पयस वेता. आनी जायते फावटी न्ही आमी म्हणटात हो संवसार पाड म्हणून, हो संवसार फटकिरो म्हणून. संवसार फटकिरो न्हय, संवसार पाड न्हय. देवान रचलोलो तेन्ना संवसार ताणें म्हणलोलें सगलें बरें आसा म्हणून, सगलें बरें दिसलें म्हणून. पाड तें म्हजें आनी तुमचें मन आनी काळीज. संवसार पाड न्हय. तुमी पळयल्यात माडाक केन्ना पणस जाल्यात? आं पळयल्यात तुमी? ना. काजूक आंबे जातात? ना. आतां तरी तीं ग्राफ्टींग बी करतात. पूण ग्राफ्टींग करता तेन्ना जावन आंब्याक काजूचें हांदो घातलो जाल्यार जातात, वो केळ्यो लायल्यो जाल्यार जाता थंयसर. पूण ते हाने केळीचेच आसतले वो ते हाने काजूचेच आसतले आनी ते हान्याकूच ग्राफ्टींग करीत गो. ते वेगवेगळे तरेचीं झाडां आतां एकाच झाडाक लायतात, हाने लायतात आनी वेगवेगळी तरेचीं फळां जातात. पूण तेच हान्याक जाता ती. संवसार पाड न्हय मोगाच्या भाव भयणीं. पाड तें म्हज्यान तुमचें मन आनी काळीज. आनी हाकाच लागून आमी जायते फावटी म्हणटा हे पाड संवसारांत आमी जल्माक आयल्या. पाड संवसारांत हांव आनी तूं जल्माक येवना. पूण आमच्यांनी म्हणोक येता आमचें काळीज आनी मन पाड म्हणून. हाकाच लागून मोगाच्या भाव भयणी प्रयत्न करुया, जागृतायेन जिवया आनी देवाचे पदवेचेर विस्वास धरून जिवंक आमी प्रयत्न करूंक गरज. तर म्हज्यान तुमच्या जिवितांत आमी कितें घेवंक येता? आयचे दोनी वाचपांचेर 2 संदेश म्हज्यान आनी तुमच्यांनी घेवंक येता. ते म्हणल्यार आयचो पयलो संदेश म्हज्यान आनी तुमच्यान घेवंक येता तो म्हणल्यार देवाचेर विस्वास दवरपाचो. देवाचेर विस्वास, देवाचेर बावाट दवरपाचो. आयज जायते फावटी जेन्ना जिवितांत तुफानां आडकुल्यो दूख खोश येता तेन्ना आमचो बावाट उणो जायत वेता. आमकां न्ही कुणां लायक जातात, कुणां जायो, विजमितां जाय, मिरिकल जाय. आनी ह्यो कुणां विजमितां मिरिकल नाय जाल्यार आमचो बावाट मागीर हालतात. हाकाच लागून गुणां गरजेच्यो ना म्हणोना, गुणां गरजेच्यो पूण अदीक गरजेचो तो म्हणल्यार बावाट. अदीक गरजेचो तो म्हणल्यार बावाट. तर आमी प्रयत्न करुया, हांवें आनी तुवें प्रयत्न करूंक गरज. अदीक आनी अदीक देवाच्या बावाटान जिवंक आनी देवाचेर विस्वास धरून जिवंक गरज. आनी आयच्या दिसाक दुसरो संदेश घेवंक येता तो म्हणल्यार हांव सांगतालो ते भाशेन आमचेच भितर न्हू एक इनर वॉयस आसा. एक इनर वॉयस तो भितरल्यान तुका सांगता जेन्ना कितें तुज्या जिवितांत दूख तुफान उपरासा तेन्ना न्हू तो आवाज आयक. एक घडये न्हू ओगीच दोळे बंद कर आनी शांत राव आनी तो आवाज आयक. आनी हो आवाज आयकून तूं कसले निर्णय घेता तेन्ना, कसले स्टेप तूं घेवंक सोदता तेन्ना तो तुका जाय तो फायद्याचो पडटलो. कित्याक हो इनर वॉयस आसा तो पवित्र आत्मो सुचयता. आमचें कितें जाता, आमी जायते फावटी आमच्या मनांतल्यान आमी चिंत्ता आनी फुर्र जाता आनी मागीर सगलें मागीर पाड जाता. मागीर हाचेर दुस्मानकायेन जियेता, ताचेर राग धरून जियेता, कुटुंबांत उलयना आसतना रावता. हें सगलें मागीर थंयसरल्यान सुरू जाता. तर प्रितीच्या भाव भयणीनो, हे पवित्र मिसाचे भेटीन म्हाका आनी तुमकां हेंच करूंक बापाची कृपा आनी बळ मागून घेवया.
सगळीं उबी रावया आनी हे वेळार कांय आमच्यो गरजो आमच्या बापा मुखार आमी घालुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडारांनी आपल्या जिवितांत ओत्मीक जागृताय सांबाळूंक आनी आपले पोजेचेर जागृतायेन फुडारीपण चलोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोळीन आयकून घे. आमच्या राजकी फुडारांनी पोजेची आनी शिस्तीची उदरगत कोत्ताना बऱ्या वायटाचो विवेक करूंक सगल्यांच्या बरेपणान पासत तांणी वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोळीन आयकून घे. जागृताय आमच्या जिवितान ना जाल्यार आमच्या जिवितान वायट परिणाम जावंक शकता. आमच्या अस्कोतायेचेर आनी जागृतायेन जैत व्हरूंक देवाच्या मोगान आमी वाडूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोळीन आयकून घे. आमच्यो जायत्यो गरजो आनी मागणी आमी बाबार्थान ह्या पवित्र जाग्यार घेवन आयल्या. आमच्या मागण्यांक जबाब आमकां मेळोवंक जिवितांत सदांच आमी जागृत आसूंक ह्या मिलाग्रीच्या खुर्साच्या मजतीन बापाची कृपा आमकां मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोळीन आयकून घे. जेजू मोगाळा हे भयणीन कांय मागणी तुजे सोशी घातल्या ती तुका मानता जाल्यार आमकां फावो कर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. Amen. बेटूनीचें गीत C24 पेज 38 C24. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या घातलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मनीक आमच्या नाचकी पवित्र सेवेच्या आदवात सजवेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा कुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगल्या मनशा कुळाक पातकांचे बोगसणे जोडून घेतले. हेच बलिदानान आतां आमच्या हातांतलें मानून घे. सूर पातकांतली आमकां नितळ कर आनी बडी पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे.
सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराक बातां सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया ओय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सुर पोदबिदार आनी सासणाच्या देवा सुरकाळी आनी सुरवतायन आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं मनशा कुळाची सोडवण कुरसाच्या रुकार करून तुवें थारायलें रुखांतान मरण उपचलें रुखांतान जिवीत उपचोवचें रुखा वरवीं देवचार जैतिवंत जालो आनी रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो ही तुज्या मोगाची येवचण देखून कुरसार जैतिवंत जाल्ल्या जेजू उद्देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तोर मोहिमा वाकणटा तांचे सांगाताक आमचे ताळे मेळूंक आमी तुजी स्तुती गायता Dolbaraco सर्वेस्पोर Povit, povit, povit Dolbaraco सर्वेस्पोर Sorgani संसार बोला तुझ्या Sorgani संसार बोल्या तुझ्या Salves por achinami Salves por achinami Un sorghi tu cose बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळेच पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कोस मरूंक सोसूंक वेचे आदी ताणें उणो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी कायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंचे तेच पुरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराची हें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात आवाटाचो गुटपूर गुट कोरा Jesu ami ondo kata ani ekarsitle pieta title paulito oivani so ami tuche moron porgota बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनोवन जेवणपणाचो आमी भक्तीपणान उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक
आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नर्मतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विश्तालले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवणी बापा, सिमिया आमच्या आदारी गवणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडी. पुनर्जीवनपणाचो बरवांसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कोर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. जांचे पासत तुमी मागूंक सोदतात तांचो उगडास करात. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बायगोन जुजे, बायगोन धर्म दुतां, बायगोन जुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू तायन पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुरपोदवेदार बापा, सुरबंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनात धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन आमी सगळीं बाबाट्टान आनी व्हडल्या ताळ्यान आमी उच्चारुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो रायज आयज आमकां दी आनी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगस आनी आमकां तान्नेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखां आनी आमच्या सुरवंडाराच्या क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सूर पातकांतली सुटोय आनी सूर आकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयस सोबेच्या बावाटाची डीश घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. कुशालकायेन आनी हास्ते मुखामळान जेजू क्रिस्ताची शांती वाटुया. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्या
ती आमी सगलीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली कोम्याच्या वेळार गीत गायतले हांव D7 पेज 50 D7 Deus data monșace ca Riplono uniarupa Tane varle bukelea Pium diletanelea Tatso maimo Vitmena shilo Tatso maimo Vitmena shilo Tatso maimo Vitmena shilo Tatso mo Vitmena shilo Tatso maimo Vitmena shilo Tatso maimo Vitmena shilo Tatso maimo Vitmena shilo Tatso mo Vitmena shilo Nan vorlian turbol cresan Samvati donia tsakra Eka chauran bosoili Sogli burgite pace Tatso maimo Vitmena shilo Tatso maimo Vitmena shilo Tatso maimo Vitmena shilo Tatso mo Vitmena shilo Tatso maimo Vitmena shilo Tatso maimo Vitmena shilo Tatso maimo Vitmena shilo Tatso mo Vitmena shilo Mornat lo shivon salo Ori por coras taplo Ya pasca ce te jevo Cora ce te jevo Tatso maimo Vitmena shilo Tatso maimo Vitmena shilo Tatso maimo Vitmena shilo Tatso mo Vitmena shilo दिनवासनीचे गीत E12 पेज 84 E12 Duši bore pona Kušini autelja Tu sokonit mo Kosomul mes stelja Duši podvi moj Koši poloj telja Duše
Koshebadoi Teliam Sorgani Sosa Itushi Novla Sonyani Surya Usvarachi Motya Nashura Tani Tuwe Amka Dilya Sasna Cha Sasna Kaitau Tushi Hoima प्रार्थूया. सोम्या जेजू क्रिस्ता कुर्सार उमकळटाना तुवें बापाक भेटयलोल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसले आनी तुज्या कुर्सार तान उपचोतोल्या देवीक जिवान आमकां बोल्लें. तशेंच कुर्सा वरवीं वैभवी पुनोवंजोनपणाक तुज्या सांगाताक आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं काल्तिकायेन मागता जेजू, जो जियेताय आनी राजभर चलयताय सासनाच्या सासना. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी सोरपोत बेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा सोमेस्ताचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवट मातशें बसूया. मोगाच्या बाबा भयणीनो, ही मिसाचे भेटेन भोगतीन तुमी वांटो घेतलो देखून तुमकां देव बरें करूं. आयचो सेवा धर्म चलोवंक ज्यांनी आमकां सेवा धर्मान वाचपां करूंक आदार दिला तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच भोगती गितां गावन आमच्या गायन मंडळान आमकां आदार दिला तांकांय आमचे दिनवास. आमी दिनवासतांव खास तरेन आयज आमचे पासत मिसाची भेटयल्ले मुखेल यादनीक फादर ड्रेझिल फेर्नांदीस ताणें आमकां देवाचे उतराची परगोटणी केल्या तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचेर तांच्या गवळीक वावराचेर आशिर्वाद मागता. फादर ड्रेझिल लोटले पिरगोजीन पातकूर कसो वावुरता. तशेंच आमी देव बरें करूं म्हणटा फादर मानस्वेत ताचे उजवी बाजूक आसा. मानस्वेत फेर्नांदीस तो कुंकोळे मोरिडा कोपेलांव कसो वावुरता. आनी तशेंच फादर सावियो विएगस पादविगार सांब्राज गांदावली ही फिरगोजीन वावुरता. तुमच्या गवळीक मुण्यारपणाचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. फेस्ताच्या दिसाक येता त्या आयतारा दीस 23 तारखेर मिसांचो वेळ हे भाशेन पयलें मीस 6 वाजता, दुसरें मीस 8 वाजता आनी तिसरें मीस 10 वाजता आनी उपरांत सांजे 6 वाजता इंग्लीश भाशेन मीस आसतलें. दोन दिसाक मिसा पयलीं आनी मिसा उपरांत आमचे यादनीक कुमसाराक म्हजे दावे वाटेन कॉरिडर आसा थंय हाजीर आसतात. तुमी हो संदानाचो संस्कार समरोवचो आनी जिविताची नवसरणी करची. फेस्ता दीस पार्किंग आमची जी वाहनां आसात 4 व्हिलर्स तांकां पार्किंग आमच्या वयल्या प्लॉटार जातलें आनी आमची फुडल्यान जी मेन गेट आसा थंयसर 2 व्हिलर्स. उपकार मागता वाटेर रस्त्याचेर जावं ती मोटरसायकल वो 4 व्हिलर्स रस्त्याचेर पार्क करचें न्हय आनी पार्क कोत्ता आसतना दुसऱ्याचें पयलें चिंतचें. भायर भितर सरपाक कोणाकूच आडखळ जावची न्हय. आमी एका वराचो गॅप दवरला मिसा उपरांत लोकांक भायर भितर सरोंक. म्हणटच तुमी जबाबदारेन आपलें पार्किंग करतल्या आमी समजता. जीं कोण चलून येतात तांकां सकला ब्रीज आसा
ताचे पोंदाक बस आसतली. तुमी हे सुविधाचो फायदो काडचो. फेस्ता दीस सांजे 7:30 वाजता धार्मीक दाखोवन तियात्र आसतलो, जाचें नांव पाद्र पियो. हो तियात्र माचेर हाडटा प्रिन्स जॅकॉब. ताका टिकेटी नात, फुकट तो. तुमी येवचें आनी ह्या बायगोंद पाद्रीच्या जिविताचें शिकचें. जी कोण मिसाची इंतेसांव दिवंक सोदतात ताणें आमच्या ऑफिसांत वचून दिवं येता. आमच्या केंद्राक कोण तर दुडवांचो आदार दिवंक सोदता ताणें कॉरिडरांत कावंटर आसा थंयसर तुमी दिवं येता. दोन इंटेन्शन बॉक्सां आमी दवरल्यांत. तुमी तुमचे पासत वा दुसऱ्या कोणाय पासत मागूंक सोदतात, कसलीय गरज आसा, तुमी थंयसर दवरलेल्या कागदार तें बरोवचें इंटेन्सांव आनी त्या बॉक्सांत घालचें. ताका पयशे नात. आमची इंटरसेसरी प्रे ग्रूप मेंबर्स आसात. उपरांत तुमी बरयल्यांत ती मागणी पवित्र संस्कारा वजीर ती मागतल्यात. धार्मीक वस्तू रिलिजियस आर्टिकल्स आमच्या कॉरिडरांत आनी तशा स्टॉलांत विक्रेक आसात, तुमी घेवं येता. तुमची तान बूक बागोवंक म्हजे दावे वाटेन स्नॅक्स कावंटर आसा विक्रेक, थंयसरूय तुमी वचून तुमची तान बूक बागूं येता. आमच्या ह्या घरांत परंपरा आसा, बायगोंद जुजेबाजाच्या टायमार ती सुरू जाल्ली. हें जें ओल्ड बिल्डींग तुमी पळयतात दॅट इज मोर दॅन 300 years ओल्ड. हांगासर सिमनारिस्ट पाद्रीपणाची आकारणी करताले आनी तांचे वांगडा आकारणी करपी तांच्या यादनीक दे वूड बिलॉंग टू ऑरेटोरियन्स. आनी हांगा तावन श्रीलंकेक जायते आमचे मिशनार पाद्री गेले. आयज श्रीलंकेक भावार्थ कातोलीक भावार्थ जीव आसा जाल्यार बायगोंद जुजेबाजाक आनी ताच्या बरोबरच्या पाद्रींक लागून. आनी तांची एक बरी संवय हांगा आसली, जो गरीब लोक एकठांय जातालो इगोर्जेच्या फुडल्यान तांकां लोकांक दिलेली ती दानां ते वांट्टाले. आनी ही पद्दत आयज पासून आमी चालू दवरल्या. म्हणटच कोणूय ह्या बऱ्या कामाक खान मारूंक सोदता, खाणा पिणाच्यो वस्तू गरिबांक दिवंक सोदता, वो दुडवांचो आदार दिवंक सोदता, ताणें आमच्या ऑफिसांत वचून तें दिवचें. तुमी गरिबांक दिता तें दान जावं दुडू जावं वस्तू तें आमी केंद्राक वापरचें ना. गरिबांचें तें गरिबांक आमी वांट्टले. तशेंच बायगोंद जुजेबाजाच्या उगडासाक येता त्या आयतारा दीस फेस्ता दीस 23 तारखेर आमी पेज वांट्टले. जुजेबाज पेज घेवन आनी उड्डीचो पिठो घेवन ताणें जायत्यांची पिडा बरी केली. जेन्ना जुजेबाज मानार वादळाक सांपळून थंयसर पडलो तेन्ना सारको घायल जाल्लो, तो बरो नासलो. एके वस्तोरेन पेज घेवन ताची भूक मारली आनी ताका बोत्तून नेट दिलो. ताच्या उगडासाक ही पेज आमी दिता. आनी आमकां जायत्या लोकांनी येवन सांगलां तीं टिफिनां घेवन पेजीचो नीस सोदतात आनी घरा दुयेंत लोक आसा तांकां दितात. थोड्यांनी आमकां येवन सांगलां की फादर पेजीचो नीस पिवन आमची बरी जाल्यात. ही तांची भावार्थाची एक करणी. भावार्थ देव खंयचीच वस्त वापरूं येता आपल्याची कृपा वांटूंक पेकोवणी दिवंक. सो हे पेजेंतल्यान आनी बायगोंद जुजेबाजाची विणवणेन जायत्यांक पेकोवणी मेळ्ळ्या. कोणूय ह्याय बी बऱ्या कामाक तांदूळ दिवंक सोदता पेजेक, ताणें त्या ऑफिसांत हाडून दिवचें. उपरांत आयतारा दीस तुमी दिल्ल्या तांदळांची ती आमी पेज लोकांक वांट्टले. येता त्या बुधवारा दीस म्हणजे फाल्यां परदेसांत वावर करतात जावं गोंयच्या भायर भारताच्या वेगवेगळ्या प्रांतांनी आमची कुटुंबाची वांगडी वावर करतात. तशेंच परदेसांत अमेरिकाक, युरोपाक, बोटीर, गाल्फाक खंयी जावं तांचे पासत फाल्यांचो दीस आमी भेटयला. फाल्यां तांचे पासत खास तरेन आमी मागतले. तुमी तुमच्या घरच्यांक परदेसांत आसलेल्यांक तें गमोवचें. ब्रेस्तारा दीस ज्या गो बायलांक भुरग्याचें देणें ना, भुरग्याचे देण्याक आशेतात तांचे खातीर भेटयलेलो दीस आनी तांचे पासत आमी मागतले. बायगोंद जुजेबाजाची विणवणी असल्या आमच्या गो बायलांक खूब फायद्याची पडटा. ह्या घरान चडांत चड मिलाग्री भुरग्याचे देण्याक ना तांकां तसल्यो मिलाग्री जातात.
म्हणटच कोण तर आसा भुरग्याच्या देण्याक आशा तातूंत लिपोवपाचें कांय ना, लोजयेचें कांय ना. म्हाका भुरग्याचें देणें जाय भावार्थान यो. आमकां कितल्यो केसी आहात हांगासर 15, 16, 17 वर्सां नासलेल्या भुरग्यांक घोव बायलांक भुरग्यां नासलेल्यांक भुरगें मेळ्ळां. कितली कॉम्प्लिकेशन्स आसलेल्यांचे पासून सुटावें जालां. बायगून झुजे आसा आमचे पासत मागोंक आनी ताचे विणवणेन आनी आमच्या भावार्थान ह्यो मिलाग्री घडटात. तुमी येवचें. शुक्रारा दीस तशेंच आमी भेटयला पिडेस्तां खातीर. पिडेस्त आसात, जाणटी आसात, एकसुरी आसात, तांणी बी शुक्रारा दिसाक येवचें आनी जांचे लागीं येवंक घडना दुसऱ्यांनी येवन तांचे पासत मागचें. त्या दिसा खास पेकोणेची रीत आमी चलयतले. शुक्रारा दीसभर आमचें एडोरेशन आसतलें सकाळीं ते सांजे पासून. आनी शुक्राराक जी कुर्साची वाट जाता 8:30 आमची सुरू जाता ती इगोर्जे भायर जंय आमची स्टेशन्स ऑफ द क्रॉस रस्त्याचेर देगेक आसात त्या आख्ख्या रस्तोभर आमी ही कुर्साची वाट प्राचिताच्या मनान आनी देव कृपेन वाडोवंक आमी करतले. घडटात आनी शुक्रारा दीस हे प्राचिताचे रितीन आनी उपरांत पवित्र संस्काराचे भजवणेंत वांटो घेवचो म्हूण आमची विनंती. हो मिलाग्रीचो जागो जी कोण पयलेच पावटी हांगासर आयल्यान 1619 वर्सा फेब्रुवारीचे 23 तारखेर 2 मिलाग्री घडल्यो दोंगरार जे आमचे यादनीक बसोन आसात. तांचे फाटल्यान खुरीस आसा त्या जाग्याचेर जो आमच्या गोवळ्यांनी शॅपर्ड्सांनी आपल्या साद्या भावार्थान जाका आमी पिड्यांचो खुरीस म्हणटा 3.5 मिटरांचो खुरीस उबारलेलो तो त्या दिसाक 5.5 मिटर वाडलो. दॅट्स वाय इट इज कॉल्ड द ग्रोईंग क्रॉस. उपरांत जेन्ना आमच्यो रिलिजियस ऑर्डर्स वॉज सप्रेस्ड इन गोवा सरकारान तो कातिद्राल इगोर्जेन शिफ्ट केलो. तुमी थंयसर वचत जाल्यार उजवे वाटेन तो खुरीस ओरिजिनल खुरीस आसा. पूण सुवात मिलाग्रीची ही. आनीक त्या खुर्साचेर तो वाडलो कित्याक जेजू दिश्टी पडलो त्या खुर्साचेर. दिश्टी पडलो पवित्र सभेच्या वडिलांक, दिश्टी पडलो सरकाराच्या मनशांक, दिश्टी पडलो सरभोंवती गांव आसात त्या लोकांक. आनी हें नोंद केलां आमच्या इतिहासांत पुस्तकांचेर. जेजू दिश्टी पडलो आनी पयलें ताणें ओल्ड गोवा वाटेन आनी मागीर ताणें फाट वळली. कित्याक फाट वळली जेजून? कित्याक लोक सांगता ते भाशेन त्या लोकांचें जिवीत खंय सारकें चलो नासलें आनी जेजून तांकां एक खुणां दिली, सायन दिली, तुमचें जिवीत बदलूंक जाय. आय एम नॉट हॅपी वीथ युअर लायफ. आनी ताणें जिविताची नवसरणी सुरू केली. आयज पासून ह्या खुर्साच्या पलंगार रावन जेजू आपली कुरपा व्हांवूयत वेता. तुमी तर खुर्साच्या मोदें पयत रावयत जाल्यार जेजूचो उपकार तुमकां दिश्टी पडटलो. जंय क्रॉस बार आसा पयत रावात, तुमकां जेजूचो उपकार दिश्टी पडटलो. आमी कांय करूंक ना थंयसर. सो हो मिलाग्रीचो जागो जेन्ना तुमी उमो घेवंक येतात हे वाटेन उजवे वाटेन लायणीक आसतनाच तुमी कितें मागूंक सोदतात तुमचे पासत वा दुसऱ्या पासत तें मागणें मनांत हाडचें. तुमचो भावार्थ ओस्कोत पडल्यार पासून सगळ्यांचो भावार्थ एक करून तो घट जाता. जायते लोक हांगासर रेतिराक येतात आनी जायत्यांची मागणी ह्या जाग्याक आसात. सो तुमचे बराबर इतलो लोक मागता म्हणसर तुमच्या भावार्थान देव दितलो. देवा मुखार जो ल्हान जाता भावार्थ दवरता ताका जेजू केन्नाच परो घालिना. जेजूक जाय ते भाशेन आनी जेजूक जाय तेन्ना आमच्या जिवितांत ह्यो मिलाग्री घडटल्यो. सगळ्यांतली व्हडली मिलाग्र जिविताची नवसरणी. हें आमी मागून आमचो आख्खो दीस आयज कृपेन सारुया. आशिर्वादाक सगळीं उबी रावया. आशिर्वाद दिलो. आमी मागणें करुया. सगळ्यांनी दिमी घालची. जे बांकाचेर पान दवरलां आनी तशेंच गायनाच्या जल्याच्या फाटल्या पानार तें आमकां मेळटा. सगळीं बराबर. पवित्रा कुर्सा जेजूच्या कोश्टा मरणाच्या पलंगा
तुजे वयर जेजून सगळ्या मनशा कुळाचें तारण केलें आनी जोडले आमकां भोगसणे पातकांचें देंवचाराच्या गुलामपणांतली आमकां काडून जोडलें आमकां देव जिवीत आनी केली आमकां देवाची भुरगीं जेजू बरोबर दायजी सासणाच्या सुखाची कुर्सार मरून तूं मोगाळा जेजू बापाक हालतो जालोय आतां तूं आमकां सगळ्यांक तुज्या शिसांक आपयताय कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक कशी आसा जायत ताणें आपणाकूच पाट करची आपलो कुरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें होय मोगाळा जेजू नाकारता म्हाकाच नाकारता सगळ्यो म्हज्यो खोट्यो वंदावण्यो घेता म्हजो दिसपट्टो कुरीस आनी तुजे फाटल्यान येता तुजी देख घेवन करता बापाचो मोग आनी पाळटा ताची खुशी तुवें आमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करून तुजी नवी आज्ञा पाळटा तुज्या कुर्साच्या आदारान फुडें सरता मोग करूंक म्हज्या पेल्याचो अंतर करिनासतना सगळ्या म्हज्या भावा भयणीचो नुयस म्हाका बरें करतल्यांचो पूण म्हाका कसलोच आदार वो फायदो हाडिनासतल्यांचो आनी खेरीत भाशेन म्हज्या दुस्मानाचो म्हाका वायट करतल्यांचो हें सगळें करूंक जेजू सोडगुंडारा म्हाका जायतें सोंसचें पडटलें सांडचें आनी सोडचें पडटलें हें सगळें म्हणल्यार तुजोच कुरीस मोगळा जेजू हेंच तें तुज्या कुर्साचें देवस्थान कुर्साचो नीज मोग म्हूण मानून घेता पवित्रा कुर्सा तुजे वरवीं जेजून आदावांच्या पातकाचें बोळ मोडलें आनी पातकाचेर आनी सर्व वायटाचेर जैत वेलें मागता जेजू तुजे लागीं हो उपकार तुमचें मागणें मनांत हाडचें म्हाका आदार दी हांवें पातकाचेर आनी सर्व वायटाचेर झुजूंक आनी जैत व्हरूंक आनी सोंसणीकायेन तुजेर पातयेवन रावूंक देवाचे कुशे प्रमाणे तुजे लागीं मागता तें मेळो पासून अशें जावं शेवटाचें गीत F15 page 92 F15 Moso patlaw koru Tushi koshi salya Tu sokuri suba Sole moshe patlaw Moso patlaw koru Tushi koshi salya Sokuri suba Zole Moshe patlia Apracha shivaco Somunismo korka Aploshiu koryani Tosas nam kograita Civaco Somunismo corta Aplociu Koreani Cosas nam koglajta Moso patlau koru Duši koši salja Sokuri subar
Jesu